पार्सल येवपा आसा एक. मातशें घे आं. घेता. हांव मातशें सांग्यार वचोन येता. प्रथम खंय गेलो रे? हा काकी, तुका खबर ना? ST, SC, OBC भुरग्यां खातीर जे आतां स्कॉलरशीप स्कीम चालू जाला. हाय फ्रेंड, आयज आमी येयले आसा सांग्यार आनी ही जावन आसा cyber mart stationery and xerox. तर हांगसर जी ऑनलायन जी सर्विसीस आसा, जी ऑनलायन जी कामां आसा ती हांगसर फास्ट जाता. म्हणल्यार कितें, आमकां एकूच कडेन एकूच जाग्यार जाता. आमचो सामको टायम म्हणटा सामको सेव. तर पळोवपाक शकता कितल्योश्यो ज्यो ऑनलायन ज्यो ह्यो सर्विसीस आसा त्यो हांगसर एकूच जाग्यार एकूच कडेन जाता. तश्योच आतां स्कुलां भुरग्यां खातीर स्कॉलरशीप स्किमी येयल्ली आसा, त्यो बी बरोवपाक हांगसर चालू आसा ST, SC, OBC भुरग्यां खातीर. तर आतां कांयच चिंतपाचें आनी कांयच गरज ना. ऑनलायन जर आमकां कितें जर कामां आसा जाल्यार डायरेक्ट येवपाचें सायबर मार्ट स्टेशनरी. ही सारकी मुन्सिपल गार्डना ओपोजीटच आसा सांग्यार बस स्टँडा कडेन.